गायज, गुड मॉर्निंग. श्री स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुमी सगळी? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. जाल्ली आसा सकाळची 10:30. आयजूय अद्वीक बेगीन उठला. आयज अद्विकाचें सगळें जालें काम. ब्रेकफास्ट बी भरून जालो आनी आतां उदक तापोवपाक दवरला आनी आतां ताका न्हाणोवपाक जाय. हो पळय खेळटा. सो म्हटलें व्लॉग स्टार्ट करया. मागीर अद्विकाक आतां हांव न्हाणोवपाक वता आनी कितें रांदपाचें तें मागीर पळोवया. बाय. आयज करया आमाड्याची चटणी. आमाडे धुवन तासून घेतल्या. आतां ते आमकां मातशें शिजोवपाक जाय. आतां आमी शिजोवन घेवया. ते शिजता म्हटल्यार आमी चटणी वांटून घेवया. चटणीक घेतला सोय, एक मिरची घातला, तातूंत 1 चमचो सांसवां घातला आनी मीठ घातला चवीनुसार. आतां ते बरें दाटशें वांटून घेवपाचें, पातळ चड वांटप ना. आनी आमाडे हे पळय ह्या सायडीन शिजलेले आसा. आतां तातूंत थोडे गोड घालया. गोड घालून ते बरें अशें स्मॅश करून घेवया. गर काडपाक जाय आमाड्याचो वयलो. बरें अशें स्मॅश करून घेयात. बरें अशें गर येवपाक जाय. आनी सायडीन हे पळया चटणी वांटून जाल्ली आसा. पळया, चडूय पातळ चडूय दाट अशी वांटप ना, अशी जावपाक जाय. आनी आतां ती चटणी आमकां तातूंत मिक्स करपाक जाय आमाड्याच्या हातून. हे पळय आतां मिक्स करून जाल्ली आसा. आतां ती बरी मिक्स करून घेयात. बरी अशी स्पुनान बरी मिक्स करात. आनी ही पळया आतां आमची चटणी रेडी आसा. पळया काय बरी जाल्या. आंबट, तिखट, गोड अशी बरी रुचीक जाता. तुमी बी अशी करात, खायात आनी म्हाका सांगात कशी जाता ती. बरें, बाय. बाय. आयचो व्हिडिओ हांव एंड करपा आयिल्लें आसा. कालच्या व्हिडिओ कोणी लायक केला, शेअर केला, सबस्क्रायब केला, कमेंट केला, तितल्यांक सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा हांव. आनी तशेंच आयचो व्हिडिओ एंड करता. आयचो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा, कमेंट करा. आनी असोच तुमचो मोग आसूं न्ही. अशेंच हांव बारीक बारीक व्हिडिओ घेवन तुमकां मेळटलें. चला तर आयचो व्हिडिओ एंड करता. टील देन टाटा, बाय बाय, गुड नायट.